घाण उदक न्हंयेंत सोडचें न्ही, कचरो हाडून रस्त्यार उडोवचो न्ही आनी घाण आसली इंडस्ट्रींतली वेस्ट ही हजार्डस वेस्ट ह्याच सारकेल्या कंपनी कडेन दिवची, म्हणजे जेणे करून हें गोंय आमकां ज्या स्वतंत्र सैनिकांनी स्वतंत्र करून आपल्या प्राणाची आहुती दिवन आमच्या कडेन सोंपयलें तें गोंय फुडल्या पिळये कडेन दिता आसतना तितकेंच स्वच्छ दवरचें, सुंदर दवरचें, हरीत दवरचें आनी त्या फुडल्या पिळगे कडेन आमी दिवचें. गोंयांत येवपी नामनेचो ट्युरिस्ट हो सदोदीत गोंयची ब्युटी पळोवपा खातीर येता, गोंयचो समुद्र पळोवपा खातीर येता, गोंयचो निसर्ग पळोवपा खातीर येता आनी तोच पळोवपा खातीर आमकां तोच नितळ दवरप हें खूब खूब गरजेचें आसता. त्या पयलीं आशिल्ले कुंकळेचो उठाव, तसोच डॉक्टर दिपाजी राणे हांचो बंड आनी पेंटोंचे बंड हें आमी याद करपाक जाय. तांच्यांनी पोर्तुगीज सत्तेच्या विरोधात खरें म्हटल्यार सगळ्यांत व्हडलो उठाव ह्या 3 हातां केलो. म्हाका सांगपाक खूब अभिमान जाता की ह्या तिनूय कुंकळेचो उठाव, पिंटोचो बंड आनी दिपाजी राणे हांचे बंड हाका गार्ड ऑफ ऑनर दिवपाचें काम हें म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत सुरवात जालां. हिरवे गुरुजींचें स्मारक पुराय जालां जाल्यार पत्रा देवीचें स्मारक पुराय जावपाच्या वाटेर आसा. गोंय हें सदोदीत 64 वर्सां उपरांतूय बी ह्या स्वतंत्र झुजाऱ्यांक ज्यांच्यांनी गोंय मुक्तीच्या वाटेकारांत आपलें बलिदान दिलें ह्या सगळ्या जाणांक, मागीर तो बाळाराय मापारी स्वर्गीय बाळाराय मापारी आसूं किंवा हेर सगळे फुडारी हांकां सदोदीत याद दवरतले. ह्या आंदोलनाक खरी गती मेळ्ळी ती 1946 वर्सा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांच्या मडगांवांतल्या ऐतिहासीक भाशणांतल्यान. तांणी लोकांक उलो मारलो की पोर्तुगीज सत्तेच्या विरोधात तुमी सगळे जाण पेटोवन उठात, वंदे मातरम आनी गोंय मुक्तीची चळवळ ही मोठ्या प्रमाणात सुरवात जाली. तातूंत शहीद जाल्ले पंजाब हांगासले कर्नल बेनीपाल सिंग आनी कितलेशेच सत्याग्रही हे हातूंतल्यान शहीद जाले. म्हाका सांगपाक खोस भोगता की ह्या शहीद जाल्ल्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक आमी म्हणजेच गोंय सरकारच्या वतीन तांकां सर्टिफिकेट ऑफ द हॉनर आनी 10 लाख रुपयाचें मानधन हे तांच्या नजदीकच्या लोकांक दिवपाक शकले, तांकां आमी आयडेंटिफाय करून फाटल्या काळात दिले. अशा पद्दतीत सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक आमी सदोदीत याद करता. निमाणे जेन्ना शांततेचे सगळे मार्ग सोंपले त्या उपरांत 18 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा ऑपरेशन विजय भारत सरकारात सुरवात केलें आनी दुसऱ्या दिसा म्हणजे 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा पोर्तुगीजांनी शरणागती पत्करली आनी गोंय स्वतंत्र जालें. गोंय ह्या अखंड भारताचो एक भाग जालो. आमी पळयता की हांगासर तिरंगो झेंडो हो मुक्तपणान हुबलो आनी एक नव्या युगाची सुरवात ही तेन्नाच्यान जाली. आमकां याद आसा 1920 दशकांत सावन ही पेंटी पेटयल्ली डॉक्टर टी.बी. कुन्ना हांच्यांनी आनी डॉक्टर 1946तल्यान डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी अखंड अशा स्वतंत्र सैनिकांनी हें स्वतंत्र मुक्त गोंय स्वतंत्र जावपा खातीर आपल्यापणांत सगळ्या जाणांनी कश्ट केले. आमी सातत्यात अशा वेगवेगळ्या गोंयच्या स्वतंत्र सैनिकांचो भोवमान वेळच्या वेळी भारत सरकारात केला. बट फाटल्या वेळार श्रीमती लिबिया लोबो सरदेसाय हांणी गोंयच्या मुक्ती संग्रामांत घेतिल्लो वांटो, विशेश करून तेणी द वॉयस ऑफ फ्रिडम ह्या रेडिओ केंद्र चलोवन ह्या पुराय गोंयकारांक ह्या गोंय मुक्ती संग्रामांत वांटो घेवपाक सदोदीत प्रेरणा दिली. तांकां पद्मश्री भारत सरकारात दिलें. तांचेंय बी खूब खूब अभिनंदन आनी खरोखरूच ह्या निमित्तात अशाच पद्दतीत गोंयच्या ह्या वांटो घेवपी सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक परत एकदां हांव आदरांजली दितां, श्रद्धांजली दितां. गोंयकारांनी आपल्या कर्तव्याचें जर भान दवरलें जाल्यारूच आमी पळयता की स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय, हरीत गोंय हें जावपाक शकतलें. गोंय हें ट्युरिस्टीक स्टेट आसा आनी ट्युरिस्टीक स्टेट आसतना ती गोंय ट्युरिजम हांगासलें वाडोवपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी हें खूब मोठ्या प्रमाणांत काम करप हें चड गरजेचें आसा. आनी ताका लागून आमी जशें म्हणटा की प्रत्येक मनशान आपले कर्तव्याचें जर भान दवरलें आसत जाल्यार गोंय हें स्वच्छ, सुरक्षीत आनी हरीत उरतलें. ताका लागून पंचायती आसतल्यो, म्युनिसिपालिटी आसतल्यो किंवा हेर एक जाण स्वच्छ गोंय दवरपाक सदोदीत काम करीत आसा. पण हें कर्तव्य गोंयकारांचें आसा आनी गोंयांत येवपी सगळ्या ट्युरिस्टांचें आसा. हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता की स्वच्छ गोंय दवरपा खातीर गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी काम करता, तांकां सगळ्या जाणांनी सहकार्य करचें. आपलो कचरो घरांतलो रस्त्यार हाडून उडोवचो न्ही आनी हें जर आमी कर्तव्याचें पालन केलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंय
हे स्वच्छ आणि सुंदर उरूं शकता. गोंय सरकार मोठ्या प्रमाणात स्वच्छतेचो वावर करपा खातीर आयदर ते सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतले, बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो, ई वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो किंवा आमी पळयता की हॅजार्डस वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो. म्हणून गोंयकारांच्या बरोबर हांगासर आशिल्ल्या सगळ्या इंडस्ट्रीकूय हांव आव्हान करता की ह्या सगळ्या ई वेस्ट किंवा हॅजार्डस प्लांट किंवा STP किंवा ETP ह्या सगळ्यांचे खूप मोठ्या प्रमाणात गोंयांत जे काम सुरवात आसा त्या खातीर म्हणून हांव सगळ्या नागरिकांक परत एकदा आव्हान करता, आपल्या कर्तव्याचें पालन हें सातत्यात करचें आनी त्या कर्तव्याचें पालन जर करीत जाल्यारूच गोंय हें स्वच्छ सुंदर उरतलें. हांगासले बऱ्योचश्यो आमी टुरिजमाक अतिथी देवो भव ह्या मुखार आमी तांकां इनवायट करपाक शकतले. हांव हांगासर जमिल्ल्यांक परत एकदां गोंय मुक्ती दिनाच्यो हुनहुनीत परबी दिता. म्हणजे समेस्त हांगासर परेड फॉलो केल्ल्या सगळ्या पुलीस दलांतल्या, होमगार्ड दलांतल्या, गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन्स तशेंच वेगवेगळ्या हायस्कुलांनी वांटेकारी जाल्ल्या सगळ्या भुरग्यांचे खूब सुंदर अशी परेडीच्या बद्दल तांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करतां. हाज्या उपरांत जावपी अवॉर्ड सेरेमनीक जेंका पदकां मेळ्ळ्या, मुख्यमंत्री पदक किंवा बाकीची सगळी पदक, त्याय सगळ्यांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करतां आनी परत समेस्त गोंयकारांक हांव गोंयच्या उदरगती खातीर आमी सगळ्यांनी वांटेकारी जावचे हे सगळ्या जाणांक उलो मारता. विकसीत भारत 2047 हाज्याच बरोबर विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर समेस्त गोंयचे नागरीक हे गोंयच्या सरकारा बरोबर आसतले हाचे हांव परत एकदा ग्वाही दिता आनी समेस्त सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक आज म्हाज्या वतीन परत गोंयकारांच्या वतीन हांव नमन करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता.